हांव मिलू फेर्नांडीस सादर करतां ही चवथी कविता. कविताचें नांव जावन आसा हांव सपनेतां. सकाळच्या फांत्या पारार, खोल न्हिदे पारार, हलक्या रात्रीच्या वेळार धांवता हांव वाऱ्या नेटार, मळबार चडटा देंवता, कुपां सांगाताक आपा लिपा खेवता, जोगलां वांगडा चकचकता, मळबार व्हडलें घर बांदिता, चंद्रिमाच्या उजवाडान गांव भोंवता, वाऱ्यान नेटान संवसार हालयता, झाडाचीं फुलां फळां जोडयता, सुकण्यांक जानवरांक जागयता, उदकान हांव चलता धांवता, कांटे खुटे मांडयता, सगल्यांक हांव पयशे वांटिता, उठोन पळय तर हांव सपनेता. देव बरें करूं आजचे रॉकवाज आनी बाय बियोला वाज ही म्हाका गोल्डन ऑपोर्चुनिटी दिल्या म्हूण. सजमता ही कविता सगल्यांक आवडल्या म्हूण. कोंकणी उलय लंडन फुलय. आवाज radio 99.8 FM, Southampton, UK.